मुन्ना फाटला नव्हता पण इथे काहीतरी बोलला चितत असतो ना किती भाषणांनी योगीराज ही सगळ्या लोकांपर्यंत पावप हे आमचे काम जावन आसा. सगळे जाण शार उदरगत खाते हांच्या जोड पालवान हो सुवाळो हांगा जाता. चडान चड वो गार्डन डेव्हलप करून एक किती वेळ लागतो नमका डेव्हलपमेंट आप लगा रहे पानी पट्टा भाई पट्टा सगळ्यात घे बाबा. सगळ्यांचे सगळ्यात सिनियर आमचे नेतृत्व दिगंबर कामत आणि गोंयचे PWD मंत्री हांगा उपस्थित श्री कमल दत्ताजी उपस्थित आमचो DMA श्री ब्रिजेश श्री शिरोडकर आमचो बाप योगीराज चौधरी CEO आमचो मुन्ना बाकी सगळे ऑफिसर हांगा प्रत्येक सुधीर नायक प्रॉमिनंट सगळे बिझनेसमॅन हांगा मडगांवचे हांगा उपस्थित राहिले तुम्ही सगळे DMA आणि आमचे पुराय स्टाफ फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे पुराय टीम आमचे फॉरेस्ट गार्ड पासून सगळे आमचे ऑफिसर्स हांगा आयले चड वेळ घेना फक्त दिगंबर कामत काल पयलूच आयले म्हाका खबर नाशिल्लें आयले म्हणून तांकां विचारलें की हांगाच आमी करुया कित्याक हेजे फाटल्यान एक वेगळ्या तरेचें एक इंटेन्शन आशिल्लें आयज वर्ल्ड एनवायरमेंट डे म्हणून फक्त झाडां लायली म्हणून जायना ताका एक वेगळ्या तरेन फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसता. आनी श्री दिगंबर कामत हांव सदां याद दवरता की तेंच्या नेतृत्वान जेन्ना मुख्यमंत्री आशिल्ले आमी खुबश्यो गोश्टी बऱ्या गोश्टी मडगांव खातीर आमी केल्ले आसा. आनी आयज हांगा आतांच आमी उलयतना आमचो मुन्ना तो मोबायल घेवन तो म्हाका दिसता कॅल्क्युलेट करीत आहा कितले आतां लोक आसा आनी कितले पयशे आमी भरपाचे थंय. एक एग्जाम्पल म्हणून फाटल्या वर्सा ही परिस्थिती हांगा झाडां लावपाची परिस्थिती नाशिल्ली. एक सुरवात केल्ली
आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी अर्बन डेव्हलपमेंट लोकांक घेवन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान आतां आमी जॉयंट आमी थरयल्या करपाक आयज आमकां म्युन्सिपालिटीन आमचे शिरोडकर जेन्ना चॅरपर्सन आशिल्ले आमकां आनी ते सकयल पर्यंत आमकां ते जमीन अलॉट करून दिल्ली आनी बाब दिगंबर कामताच्या नेतृत्वान आमी ते आतां थरयलां की ह्या एक म्हयन्या भितर टेंडर हाडून म्हणजे वयलो भाग दिसतो ना ते एक वर्टिकल हे एक ब्युटिफिकेशनच्या माध्यमांतल्यान वर्टिकल फॉरेस्ट म्हणून येता ते वर्टिकल फॉरेस्ट वेगळे एक बाउंड्री आमी करून घेवन आमी एक सुंदर एक मॉडर्न गोंयांत पळोवंक जाय अशें लोकांक दिसूंक जाय की बाबा सांजचे आमी वचून थंय बसपाक जाय आमच्या डिपार्टमेंट दोन्ही डिपार्टमेंट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कवन जाताची तेंचे लिडरशीप सकयल आमी फुडें व्हरता आनी आमचो बाब ब्रिजेश आनी आमचे सेक्रेटरी मळाळकर आनी मुन्ना ते प्लॅन करतलो आमी एक आमचे कडेन एक एजन्सी आहा त्या एजन्सीच्या माध्यमांतल्यान एजन्सी म्हणजे कन्सेप्च्युअल आमकां डिझायन दितले ते टेंडर बी ताका मुद्दम विनंती करा की फायनान्सा कडल्यान सगळे अप्रुवल घेवन ते बेगिना बेगीन डेव्हलप कर म्हणजे संसडो म्हणटा ते गार्बेजा खातीर तेजी याद लोक दवरचे ना तो सुंदर एक बरो एक परिसर म्हणून डेव्हलप करतले आयज आमच्या परिसरांनी आमी तशें डेव्हलप केल्ले आसा बाब दिगंबर कामतांनी खुबश्यो गोश्टी मडगांव खातीर म्हाका दिसता मडगांव म्हणजे तेंचें नांव सिनोनिमस आहा की आयज हॉस्पिटल आसूं काय कलेक्टरेटाची बिल्डींग आसूं खुबशे अशे प्रकल्प तेंचे नेतृत्व सकयल हांगा ह्या परिसरांत तांणी हाडलेले आसा आयज जे गार्डन एंड फॉरेस्टाचेर तेच आमी चर्चा करतले की वर्ल्ड एनवायरमेंट जे जो डेफिनेशन कितें देशाचे प्रधानमंत्रीच्या नेतृत्वान आमी हे सगळे गोश्टी कार्यक्रमांनी करता इवन फॉरेस्टान आमी वायल्ड लायफ सँच्युरी आसले तरी बी पेरिफेरल एरियान फ्रूट बेरिंग ट्री इतर कांय गोश्टी म्हणजे थंयचे वायल्ड लायफाक बी तेजो फायदो जातलो म्हणजे आमी देखीचो प्रॉब्लेम आमी म्हणटा ते आयज गांवांत जाता शेतकऱ्यांक जाता बायसान आमी पळयता की केन्ना केन्ना शेतान येता पूण ह्या निमित्तान एक मोहीम वेगळे तरेन चलोवपाचो आमचो प्रयत्न चड वेळ घेना आयज दिगंबर कामताक आनी कार्यक्रम दुसरे कडेन आसा त्या हायवेचेर बी कांय गोश्टी ते म्हाका दिसता वर्ल्ड एनवायरमेंट निमित्तान कार्यक्रम दवरल्या पूण एक तुमकां एक सांगता DMAच्या स्टाफाक बी सांगता प्रत्येकानी सजेशन दिवपाचो तुमी प्रयत्न करपाक जाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आमी आसताच आमी चर्चा करता की वेगळे तरेन आमी कशें आमी डेव्हलप करपाक जाय आनी तुमी सगळो जो स्टाफ आहा बेश्टे स्टाफ पूण आपूण आयलो रोज आपलें काम केलें फायल बंद केली गेले म्हूण जावचें ना आयज सरकार म्हणटा ते एक वेगळे तरेन आमकां चलोवपाक जाय सरकार म्हणजे सगळ्या लोकांनी सजेशन आनी सूचना दिवपाक काय हरकत ना तुमी DMA कडेन तुमी सूचना दिवं शकता आनी वेगळे तरेन आमकां एक वातावरण तयार करपाक जाय आनी सुंदर परिसर आसल्यार बरे विचार लोकांच्या मनान येता वर्ल्ड एनवायरमेंट डे म्हणजे आमी आयले काय मंत्री आयले आनी झाडां लायली आनी गेले म्हणून तशें नासता ते झाडां लायले उपरांत तेजे फुडाऱ्याक पळोवचें पडटा की बाबा फुडल्या वर्सा आयल्यार ती झाडां आसा काय ना म्हणून आमी आयज DMA आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कडेन आमी वेगळे तरेन एक टायअप करून आमी एक जॉयंट डेव्हलपमेंट आमी करतले कमीत कमी 5 ते 7 कोटी आमकां खर्च जातलो पूण 5 ते 7 कोटी काय 8 कोटी जे खर्च जाता एटलिस्ट मडगांवच्या लोकांक सांचे जर भायर एक सुंदर हो परिसर एक सुंदर त्याच एजन्सीक आमी मेंटेन करपाक आमी दितले फुडले 3 वर्सां म्हणजे आमी योग्य तरेन आमी तेजो मेंटेनन्स आनी सगळें करतले पूण मॅनेज बाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी DMA कडेन जॉयंटली आमी करचें पडटलें हांव जर वेळ न घेता आयज तुमकां सगळ्यांक हांव वर्ल्ड एनवायरमेंट डे म्हणजे प्रत्येकानी आपापल्या माध्यमांतल्यान तुमी प्रत्येक व्यक्ती जो आहा हांगा जे बसल्या तुमी कॉन्ट्रिब्युशन एक वर्ल्ड एनवायरमेंटा खातीर तुमी करूंक शकता प्रत्येकाचे तुमी झाडां लावंक शकता वेगळे तरेन हें करपाची गरज आसा आनी मडगांव खातीर जे श्री दिगंबर कामताच्या मनान आहा तुमी सगळे गोश्टी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न आसतले आनी तेंचे अंडर तुमी मडगांवच्या लोकांनी आमी भाग्य म्हणटा की त्या तरेचे आमकां नेतृत्व करता जायते लोक येतले जायते लोकांची वेगवेगळी दिशा आसता पूण आयज मडगांव म्हणजे परिवर्तनाचे वेगळे तरेचे वारे ते जेन्ना आमदार जाले तेन्नाच्यान चालू जाल्ले आसा आनी आमचे सारके लोक जे तेंचे अंडर काम केल्ले आसा आयज काम केलें म्हणजे तो एक गोल्डन पिरियड आनी गोल्डन एरा हांव सदां म्हणटा कित्याक तेन्ना त्या तरेचे पयशे मोडपाक आमकां दिले म्हणजे डेव्हलपमेंट एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर कशें स्ट्रेंथन गोंया राज्यान आमी करपाचो प्रयत्न केलो ते तेंचे माध्यमांतल्यान जाले आयज आमी पळयता की गोंया राज्यान आयज आमच्या देशाचे प्रधानमंत्रीचे एक गोंया बद्दल एक वेगळ्या तरेची भावना आनी प्रेम आहा म्हणून हजारांनी कोटी घेवन आयज पणजे टू आयज मडगांव आमी येताना म्हणटाले बाबा आतां 1.5 वरां लागतलीं पूण आयज जेन्ना लोक मागीर म्हणटाले हांगा ब्रिजी कडेन प्रॉब्लम आसतना सगळे लोक म्हणटा प्रॉब्लम पूण आतां रोड जेन्ना जाता कोण म्हणना की बाबा सुंदर रोड जाला आयज पणजेच्यान मडगांव येताना आमकां 20, 25, 30 मिनटान आमकां वयता पूण सगळे विसरता लोक खड्डे आसतना लोकांक याद दवरता बाबा खड्डे आसा खड्डे उपरांत मागीर कोणूच याद दवरिना आयज पळय रायट फ्रॉम पत्रादेवी टू काणकोण वचपाक इतले सुंदर बायपास हायवे ओवर ब्रिजीस फ्लायओवर्स हे सगळे आमच्या देशाचे प्रधानमंत्री गोंया खातीर जे तेंचे प्रेम आहा ते तेणी दाखोवन दिल्ले आसा आनी वर्ल्ड एनवायरमेंट डेचे आयज तुमकां सगळ्यांक
इच्छा हा मुद्दाम म्हणटालो बाब दिगंबर कामत दादा एक मॉडर्न जाल्लो आसा हांव पळयतालो की हांव मुद्दाम तेंचे कडेन लक्ष दवरता तेंचे गाडींतल्यान फोटोग्राफर आनी कितें आयज युग बदलला आयज तेंचे अंडर ते मुद्दाम तांकां विचारा पयलींचो काळ वेगळो आशिल्लो आयजचो काळ वेगळो आहा आयज तुमी स्टाफ जो आहा तुमकां कितेंय म्हटलें म्हणून जायना आयज सोशल मिडिया तुमी पळयता प्रत्येक फोन घेतपा हातीन इंस्टाग्राम कोण तरी पळयता कोण तरी मागीर ट्विटराचेर कमी पडटा इंस्टाग्राम चड लोक पळयता बाबा कितें चल्लां आयज इंस्टाग्रामार कितें आयल्यार आयज ह्या सगळ्या गोश्टी आमी जे करता ते लोकां कडेन पावंक जाय म्हणून ह्यो मिडियम तयार जाल्ले आसा आयज आमकां वेगळे तरेन फुडें वचपाक जाय आयज म्हाज्या वडिलांक हांवें जर विचारल्यार इंस्टाग्राम तो म्हणटलो आपल्या काय इंस्टाग्राम बी काय ना आपूण तेजो फिल्डार काम करता म्हणून पूण तें बदलला यूज आयज म्हणून तुमकां म्हणटा की तुमी खंयच्या खंयच्या डिपार्टमेंटान काम करता फॉरेस्ट गार्ड आसूं कोणी आसूं इवन डेली वेज तुका एक अभिमान आसपाक जाय की आपूण ह्या डिपार्टमेंटान तुमची सिक्युरिटी आमची जबाबदारी आयज सरकारान केल्ले आसा तशें गोश्टी म्हणून आमकां वेगळे तरेन आमकां पूर्णपणे वेगळे तरेन विचार करून फुडें वचपाक जाय आयज बाब दिगंबर कामतान सूचना केल्ली कांय गोश्टीचेर मडगांवच्या हॉस्पिटलाचेर ते खूब काम चालू आसा तेंचे कडेन घेवन आमी जॉयंट मिटींग आमी करतले की बाबा मडगांव खातीर जे आमी शब्द दिले ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं ह्यो गोश्टी ते योग्य आमचो म्हाजो मित्र तो विचारतलो हांवें सांगलें हो फंक्शन वेगळो हे फंक्शन जाता तेन्ना आमी योग्य तरेन आमी सांगता वेगळ्या तरेन आमकां फुडें वचपाक जाय आनी प्रत्येकाक एक अभिमान आसपाक जाय एनवायरमेंट म्हणजे सांबाळपाक हें फक्त सरकाराचें काम न्हू हें काम तुमचें बी काम आनी तुमी तें करूं शकता हे योग्य तरेन आमी पावलां आमी फुडें घेवन या इतलेंच सांगून आयज वर्ल्ड एनवायरमेंटच्या निमित्तान हांगा तुमचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आनी बाब दिगंबर कामत एक शॉर्ट नोटीसान हांवें कारण तेंचे शिवाय कार्यक्रम ती इनकम्प्लीट जावपाची कारण तेंचे हो परिसर म्हणून हांव तांकां पयलीं फोन केले बाबा आमी एन प्लस PCCF सामको आमचे PCCF काल हांवें नाका शेवट केल्ले आसा काल मैंने इनको बोला कुछ नहीं आज आप मेरे साथ ही आना चाहिए आज ये कार्यक्रम करेंगे कारण करपाक जाय नवें कितें तरी एक दिशा दाखोवंक जाय जाल्यार आमी इवन शॉर्ट नोटिसान आमकां कॅपेसिटी तेंचे कडेन केपेबिलिटी आहा तेंची टीम कडेन केपेबिलिटी आहा ते करपाक आमी काल दनपारां आमी ठरयलें हांव बाब पयलें आमी फोन कॉल बाब दिगंबर कामताक केले बाबा तुमी आयल्या पळय एक आमी सकाळीं काजल सांगलें आपल्या शाळेन एक कार्यक्रम आसा तेजे नंतर आपूण येता पूण ह्यो सगळ्यो गोश्टी केल्यात आनी तुमकां हांव शब्द दिता मुन्ना साक्षी हांगा मुन्नाक बसला आनी DMA बसला की इलेक्शनाच्या पयलीं पावसानूच आमकां तें प्लांटेशन आनी इतर कांय गोश्टी आमकां चालू करपाक जाय आनी तेज्या भायर आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर जें आमकां करपाक जाय आनी सुंदर एक परिसर आमी हे इलेक्शनाच्या पयलीं बाब दिगंबर कामत हांगा ते येवन ते इनॉग्रेट करतले आनी म्हाका खात्री आहा की तुमी म्हणटले की आयज जेणे जे मंत्र्यान शब्द दिला ते योग्य तरेन फुडें व्हरपाचो आमी प्रयत्न आमी केल्ले आसा इतलेंच सांगून म्हाजी 2 शब्द पूर्ण करता देव बरें डे सेलिब्रेट करतात तुमकां सगळ्यांक हांव वर्ल्ड एनवायरमेंट डेची उर्वरीत परबी दिता आज वर्ल्ड एनवायरमेंटाच्या दिसा अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आनी फॉरेस्ट मिनिस्टर बाब विश्वजीत राणे हाणें संसद्याक हो झाडां लावपाचो कार्यक्रम घडोवन हाडला त्या खातीर ताकाय हांव पयलीं परबी दिता तो मुद्दम खास ह्या कार्यक्रमाक आयला ताजें बारीकशें लक्ष संसदेचेर आसता तो जरी कितलोय बिजी आसलो बारीकशें लक्ष ताजेर आसता आनी म्हणून ताणें वर्ल्ड एनवायरमेंट डेक तो जागो सिलेक्ट केलो त्या जाग्यार काही एक वर्स पयलीं ताणें हांगा झाडां लायिल्लीं जी झाडां तुमकां व्हडलीं जाल्लीं दिसतात तोच जागो ताणें सिलेक्ट केलो आनी आतां ताणें ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन दिल्लें आसा की बरें गार्डन हांगा जावचें अशें ताणें आपल्या स्कुलाचें हाका डायरेक्शन दिल्लें आसा तातूंतल्यान एक बरें गार्डन हांगा संसद्यार जावपाक पावता हांव बाब विश्वजीत राणे हाजे डायरेक्टर ऑफ प्रिंसिपल चीफ कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट कमल दत्ता डायरेक्टर ऑफ अर्बन डेव्हलपमेंट आनी बाकीचे सगळे ऑफिसर ताजें स्वागत करता तांकां ताजे आभारी मानता की ताणें मुद्दाम हांगा कार्यक्रम घडोवन हाडला आनीकय 2 प्रोजेक्ट अर्बन डेव्हलपमेंटाच्या अंडर बाब विश्वजीत राणे ऑलरेडी सँक्शन केल्ले आसा एक म्हत्वाचो प्रोजेक्ट म्हणजे हायड्रोलिक ऑपरेटेड पार्किंग जे म्युनिसिपल बिल्डिंगेच्या फाटल्यान जे मार्केट आसा त्या मार्केटांत जे येवपाचें आसा ताजी वर्क ऑर्डर काल दिल्ली आसा भोवदा हांवें विश्वजीता कडेन मागलां की 8 दिसां भितर बरो दीस पळोवन त्या दिसा ताजे फाउंडेशन्स करून थंय घालप दुसरो प्रोजेक्ट आसा तो रिनोवेशन आनी रिफर्बिशमेंट ऑफ द मारगांव म्युनिसिपल बिल्डींग ताजेय टेंडर जवळ जवळ जावन सगळें जाल्लें आसा ताजें टेंडर वर्क ऑर्डर कदाचित ह्या 4 दिसांक मेळटली हे दोनूय प्रोजेक्ट हांव विश्वजीत राणे कडेन विनंती केल्या की ताणें येवन ह्या प्रोजेक्टाची सुरवात केन्ना तरी बरो दीस पळोवन घडोवन करची
आणि अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर म्हणून जे कितें ताणें हांगा संसड्यार आमकां सहकार्य दिलां तर मागीर प्लांट जायत बाकीचे कितें कार्यावळी जायत त्या खातीर हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. ताका सांगलां हांवें की फॉरेस्टांतल्यान तांणी खूब एफर्ट्स घेतले झाडां लायल्या ती वयर काडपाक शिकत आसा ते उदक घालून आनी आतां झाडां एका वर्सान आमकां वयर आयिल्ली पळोवपाक मेळटा. म्हाका खात्री आसा एक दीस येतलो ज्या दिसा हांगा संसदो आसा म्हणून कोणाक कळपाना येता वता त्या लोकांक फक्त ग्रीनरी दिसतली झाडांच दिसतली हें कांयच दिसपाचें ना अशी परिस्थिती आज नाल्यार फाल्यां जातली. म्हणजे संसड्याचेर जो क्रिटिसिजम इतले वर्सां जातालो गेल्ल्या 5 वर्सां मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान काम करून त्रास काडून आनी विश्वजिताच्या सहकार्यान सगळ्यांच्या सहकार्यान हें आज हांगा आमकां कितें बरें जाल्लें आसा तें आमकां पळोवपाक मेळटा. नाजाल्यार पयलीं फक्त संसदो म्हणटा तें वता आसतना घाण येताली. आज हांगा आमी फंक्शन करता एक कसलो वास कोणाक येना. भितर गेले जाल्यार आमी गेल्ले खेपे च्या पिल्या भितर वचून च्याचो अरेंजमेंट जालो कोणाक वास आयलो ना काय आयलो ना. आनी ताजे खातीर आमकां जें कितें सहकार्य जाय आशिल्लें तें सहकार्य विश्वजीत राणे ताजी सगळी टीम आसा ब्रिजेश मणिकर जाय आमचो मुन्ना जाय ते सगळे जाण आमकां हेल्प करता. ताका लागून हांव ताका काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. परत एकदां वर्ल्ड एनवायरमेंट हेची तुमकां उलोवणीच करपी दिता आनी बाब विश्वजिता कडेन मागता की ताणें बाकीचे कडेन सगळे कडेन लक्ष दिता आसतना मडगांवचेर मातशें लक्ष दवरचें इतलेंच ताजे कडेन मागता आनी देव बरें करता. सगळ्या गोष्टी चालू सगळे गोष्टी चालू आनी योग्य तरेन ते आमी एक एक करून तुका आमी ब्रीफ करता आनी जे आमी सांगला ते करपाक जाय न्ही. खुबशे डिस्कशन काल जाल्या ते आयज पुट आउट करता ट्विटचेर घालता वेगवेगळे गोश्टी जे कितें पायपलायनान आहा पूण ते नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्टान कशें आमी रिव्यू घेतले एक एक करून आमी पावलां घेता तशें तुका 11 तारखेर ब्रीफ करता जावन दी न्ही. दिता बिस्कीट दिता नो प्रॉब्लेम. राजकारणान ते स्टेटमेंट प्रत्येक लिडर वेगळ्या तरेन करीत आसता तेजे सिरियसली आमी घेना केन्ना. आनी म्हाजे तरी तुवें पळयलां की हांव केन्ना विरोधक जो आसता काय विरोधी पार्टी जो आसता हांव केन्ना तेजेर उल्लेख करिना हांव नांव बी घेना आनी म्हाका कितेंय म्हटल्यार चलता नो प्रॉब्लेम. और मैं उसके बाद स्वागत करना चाहूँगा श्री माननीय श्री दिगंबर कामत सर का